आता त्यांनी हांगा आयला गेल्या वर्सा बिहाराचें इलेक्शन आहलें बिहाराचें इलेक्शन आहलें ताणें बिहार दिवस इट्स पार्ट ऑफ देयर नॅशनल एजेंडा आडप पूण वंदे मातरमाचें एक नॅशनल सॉंग नॉट अ नॅशनल एंथम आनी इतिहास असो आहा बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय आनी हे 1870 बरयलें ताजे 1882 आनंद मठ म्हणटा तो आयले आनी टागोरान तें 1896 काँग्रेसीच्या सेशनाक म्हणलें आनी मागीर अशें सुप्रीम कोर्टाचे कितलेच जजमेंट जाल्ले की पयले 2 स्टँडर्ड हें म्हणपाचें कित्याक ना जाल्यार ताका रिलिजियस सो डिस्कशन जावन वी वील स्पीक आय फील दीस इज अबाउट डायवर्टींग मेन इश्यूज जे हे वंदे मातरमाचेर डिबेट हाडल्या 1.5 वर उरतली म्हणून ताणें आमकां बिजनस एडवायजरी कमिटीक सांगलें म्हाका दिसना 1.5 वर म्हणून सगळे उलोवंक सोदतले सगळे इम्प्रेशन करूंक सोदतले की आमी तुमचे परत कशेच देशभक्त चड करता आमी आमचे भशेन उलयतले आनी हे वंदे मातरम म्हणटा ती पद जे आमचे फ्रिडम स्ट्रगल इन्स्पायर करता ताजें रेलेवन्स गोंयाक कितें ते रिलेशनान हांव उलयतां सर ओपिनियन पोल डे सरकारान सांगलेलें की सरकार बाजूचे सेलिब्रेट करतलो म्हणून आतां ओपिनियन पोल डे ह्या विकास येता ओपिनियन पोल डे तांकां सेलिब्रेट मनोरंजन सरकार पातळीचेर जो सेलिब्रेट करतले तो ताणें बंद केलो हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना सरकारानूच ऑफिशियल लँग्वेज एक्टाच्या अंडर ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटाच्या अंडर सेलिब्रेट केलो आनी ओपिनियन पोल स्क्वेअर म्हणटा तो फातोर्डा मतदारसंघात इस्टॅब्लीश केलो मनोहर पर्रीकार थंय मुख्यमंत्री म्हणून आशिल्लो आनी ते गव्हर्मेंट फंक्शन आशिल्लें तें गव्हर्मेंट फंक्शन आशिल्लें तें बंद केलें हे मर्जरिस्ट हे जे कोण आसात गोंय सगळे हे खरें तांकां गोंयांत रावपाचें नाशिल्लें हे खंयचें तें तुमी चॅक करात आनी हांकां गोंयांत म्हाका दिसना की हें गोंय सेपरेट प्रदेश उरलें तातूंत म्हणलें ते खूश आहा पूण आतां तांकां बऱ्याक पडला तांची स्वार्थ फुटली तांचे अच्छे दीन आयिल्ले आहा विजय बाब इन शॉर्ट म्हणपाचें म्हणल्यार वंदे मातरम हे फक्त मेजर इश्यू आसा ते डायवर्ट करपा खातीर हाडले अशें म्हणटा एक वंदे मातरम डायवर्ट करपा खातीर टायम पास करपा खातीर हाडला दुसरें बंगालाचें इलेक्शन हे पॉलिटिकल ओवरटर्न तातूंत आसा पूण वंदे मातरमाच्या इश्यूचेर हांव उलयतलों आनी ते गोंयांत कशें रेलेवंट आहा आनी एक इश्यू जे तुमी मिडिया म्हणून जे सायट करतात हे इश्यूजांक ते कशें वंदे मातरम लागता आनी आमचें नॅशनलिजम कशें आमी फुडें व्हरूंक शकता तें हांव सांगता गेले 10 वर्सां आमी तुमकां पॅट्रोटिजम शिकयलो अशें दाजी साळकर आमदार ताणें म्हणलां आतां दाजी साळकार 1882 आनी ते आनंद मठ म्हणजे नॉवल तो कांय ताणें वाचूंक ना ताका तें उलोवंक लायलां आनी तो बावडो तें उलयता आज बरें उत्सुकतायेन पळोवंक जाय मायकल लोबो डिलायला लोबो बाब रुडॉल्फ आनी कोण राजेश बिसोड ते तरी हे हांकां ते बाबूश उलोवंक शकता आनी मंत्री उलोवंक शकता म्हणपा येतलें काय म्हणून हय तांकां इट्स अ चॅलेंज फॉर देम तांकां खरेंच तें चट्टोपाध्याय चटर्जी कितें तें तांकां तें कळचें तांकां पयलीं क्लास घेवंक जाय रे ताणें पूण आमी उलयता तेन्ना तूं पळयात मागीर म्हाका प्रश्न विचार सारको स्पेसिफीक एक कशें लागता तें हांव तांकां घातलें काल एक ट्वीट केलो एकाच दिसाक तीन एकूच गँगान त्यो प्रुडंटान जें सांगल्या तें वंदे मातरमान एक उतर येता पुलकित यामिनी म्हळ्यार कितें की रातची न्हीद सुशेगान आसतली म्हणून बरी थंड न्हीद ब्लिसफूल स्लीप गोंयांत ब्लिसफूल स्लीप मेळना हांचे हे आतां डाकू जे चलयतात पळय गोंय हे डाकू हे सरकाराची तिजोरी लुटतात आनी महाराष्ट्रांतल्यान हांचेच हाडले आमी मिसाक गेल्ले गोंयकार काजराक गेल्ले गोंयकारांक लुटपाक आनी हांचे पुलीस कांय करना हांचे पुलीस बसून CCTV पळयतात तो CCTV दिसता काय ना हो दुसरो प्रश्न हो CCTV तांकां पळोवंक जाता वो ना हो तिसरो प्रश्न पूण मायकल लोबोन म्हणल्यार मोटरसायकली घेया म्हणून मायकल लोबो मोटरसायकलीची एजन्सी घेवंक सोदता दिसता
ते आनी घेवन आतां भोवात मोटरसायकलीन भोवात कितें मेकिंग गव्हर्नन्स इंटू अ जोक. गोंयांत पुलीस डिपार्टमेंट आसा कितें उलयतात ते बेसिकली म्हाका दिसता हे चल्लां पळय ते Yeah, that is the thing. So one of the reasons we have done what we did, and which you can tell people who are saying that we shouldn't have done what we did. Is he did not speak sense. See, he is saying this. Vishwajit Rane's wife is saying forest cover is increased. So this is what we have to listen, and we have to keep quiet because it's a constitutional body. This is a democracy. This is an election year. I am once again repeating that election will be held in 2026. Let Chief Minister deny this. Let Chief Minister deny he is not going to have a budget session in March. Full budget session, not voter account. Let him deny it. I am speaking from proper information. I was also a minister, remember this. So I also know what is what. So, एक जे आसा पळय हांगा कितें तरी सांगप काणयो आनी वचप सुटप आनी गोंयच्या लोकांक कानान घालप हें जें चलना हाका आमी खंय तरी बंद धाडूंक जाय. समबडी हॅज टू कॉल इट आउट आनी दॅट इज वॉट वी हॅव टू डू. काल गव्हर्नराच्या अभिभाशणाक युनिटी मॉलाचो खंयच उल्लेख ना. ते जावचोच ना न्ही. युनिटी मॉल तांकां हाडूंक जाय. तांणी ते युनिटी जे दाखयतात रस्त्यार येवन ताजेर ते रिप्लायच दिना. थंय ती युनिटी जे ते दाखयतात पळय आय डोंट एप्रूव ऑफ एवरीथींग दॅट दे कोण म्हणटा कोणाच्या घरा वचप कशें काय म्हणून कळ्ळें तुका. पूण तुमचें कर्तव्य जाता म्हळ्यार तांकां वचून मेळपाक. ते हंगर स्ट्रायकाचेर आहा ते मरू अशें जावंक शकता. सो गव्हर्मेंट हॅज टू बी सेन्सिटीव. गो एंड एड्रेस दीस इश्यू. सरकार कॅरूच करना मागीर कितें करतले ते. आनी ट्रायबल लोक ते काम करून कश्टकरी समाजाचे मनीस मरे. सो तांकां जर अशी परिस्थिती येता देन दे हॅव टू रिएक्ट. दॅट्स वॉट दे आर डुईंग. विजयबा भगवान बिरसा मुंडाच्या जयंतीचेर भगवान बिरसा मुंडा खरी जयंतीचे खरें हें दिवप जावपाचें हे युनिटी मॉलाच्या लोकांक जर न्याय दिल्लो जाल्यार तो भगवान बिरसा मुंडा कितें म्हणिल्लें की आमचे लोक आमची जमीन जल जंगल आणि जमीन जमीन बेसिकली जमनीचे हक्काचेर आनी स्थानीक मनीस जो मूळ मनीस आहा म्हणजे मूळ गोंयकार हांगाचे आसत उतरान जर उलयतलो कोंकणीन जाल्यार तांकां रायट आहा तांचे जमनीचो. आज पर्यावरण खंय गेलो. पर्यावरण फेस्ताक गेला मरे. कितें उलयता ते हांकां पडूनच वचूंक ना सरकाराचें. हे जाणा की आमी पयशे दिवन इलेक्शन जिखूंक शकता आनी ती दादागिरी ते करूंक सोदतात तितलेंच ते. कॅबिनेट ब्रिफिंगात पयर सीएमान सांगलें बिरसा मुंडा जयंतीचेर 16 crores स्पेंड जाल्या म्हणून. कितें कशें म्हणून मोडीत रावतात ते आतां आमचे बुलबुल काय कितें तरी ते बुलबुल घाललें हां ते चिल्ड्रन फेस्टिवल फातोर्डा जाता कितले कोटीच मरे. आतां कोटी खंयच्या येतात. आगार पळय दिसात कोटी कशें ते आमी कार्नवाल येदो व्हडलो करता आमकां कोटी लागना. केदो व्हडला रे कितें म्हाका समजना. कोट्यांनी रुपया मोडटात. इव्हेंटाचेर सगळे फ्रॉड चल्ला. पयशे खातात म्हणून तेच सांगता हे डाकवा भशेन सरकार चलयतात. हे डाकू थंय तिजोरी लुटतात उरिल्ले डाकू रातचे घरान उठतात. सरकार कितें म्हणटा तूं कितें म्हणटा. इव्हेंट मॅनेजमेंट इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार न्हू. कमिशन आहा सरकाराच्या मंत्र्यांक इव्हेंट करपाक. सगळे इव्हेंट करप सगळ्यांक आपली पुस्तकां मारप आनी पयशे खावप हें चालू आहा. हें आतां न्ही हें 4 वर्सां जालीं चालू आहा. हांव सांगीत आहा. आमी दाखोवन दिलां मरे कशें खातात ते पसून. मागीर कांपाल कांपालार एक सुवात एक मेळची वयता कला अकादमी मातशी बेगीन आतां थिंगा मरे कामतील करची मागीर ती मेळटली. काल आमदार दिव्या राणीन सांगलां जे आनी एक फेस्टिवल इव्हेंट करता ते एका फॉरेस्टा खातीर. कितें ताजेर तुजें मत. पळय इव्हेंट करपाक तांकां रायट आहा. तांचे कडेन मेजॉरिटी आहा. तांकां दिसता तांचो पयसो तांच्यान जाय तें करूं येता. पूण इव्हेंट करतना ताजो मूळ मुद्दो कितें आसूंक जाय की तुजो एचिवमेंट तुवें भायर सांगूंक जाय. एचिवमेंट कितें आसा फॉरेस्टाचें. पळय दिव्या राणीन बरें काम केलां वेन इट कम्स टू काजू. काजूक GI हाडलें. काजू फेणूक GI केली. बरें फेस्टिवल केलें तें बरें आहा. फॉरेस्टाचेर कितें आहा रे. फॉरेस्ट कवर देंवत आहा मरे. कितें सेलिब्रेट करतात तुमी. इव्हेंट कसलो. हांवें फाल्यां इव्हेंट केलो म्हजो वाडदिवस म्हणून
वॉट इज द सेलिब्रेशन की हांव 1 वर्स जाणटो जालो ह्या 1 वर्सान कितें केलें लोकां खातीर बरें हें केलें एसेंब्लीन वचून बोवाळ जालो आनी लोकांक अवेरनेस क्रिएट केलें हें सेलिब्रेट करता हांव बर्थडे म्हणून तुमी सेलिब्रेट कितें करतात इव्हेंट करतात ते बरें आहा वॉट आर यू सेलिब्रेटिंग देर इज नथींग टू सेलिब्रेट दीस गव्हर्मेंट हॅज नथींग टू सेलिब्रेट दीस गव्हर्मेंट हॅज ओनली गॉट एवरीथींग टू मोर्न गोंय म्हणटा तें मेळ्ळें गोंय म्हणटा गोंय उरूंक ना गोंयची जनता म्हणटा आमकां स्वयंपूर्ण गोंय विकसीत गोंय कितें तें आत्मनिर्भर गोंय तें कांय नाका आमकां फक्त गोंय आशिल्लें तें परतें गोंय दिया इतलेंच ते मागतात दीस इज एंड देर इज नथींग टू सेलिब्रेट अबाउट दीस हांव तुका सांगता आमचो जर फाल्यां सरकार आयलो सगळे इव्हेंट्स बंद पयले बंद नो रोड शोज गोंय प्रमोट करपाची कांय गरज ना गोंय आपशींच प्रमोट जातलें हांगा गार्बेज क्लियर करा प्रमोट कशें जातलें वेन गूड रिव्यूज वील कम की गोंयच्यो बिचीज आर द क्लिनस्ट बिचीज इन द वर्ल्ड दाखोवन जाता मायकल लोबन सांगिल्लें आहा कितल्यो बिची कश्यो आहात सो वॉट इज दीस तांचे भितर घडचा आहेर म्हणलें आमी पसून उलोवपाची गरज ना मागीर कितें उलयता ते टुरिझम मिनिस्टरान नो मोजोम ते सेलिब्रेट करतात ते टुरिझम मिनिस्टराक विचार पर्वरीचो AQI कितलो आहा तो पर्वरी दिल्ली कडेन पावला कंपॅरिजनान दिल्लीक तेंकला AQI पर्वरी वेर्ना इवन सांखळे AQI दिल्ली पाविल्ले आहा सांखळे म्हळ्यार CM घेतला सगळें घेतला ना विजय बाब एक आसा पळयात गोंयची जनता सरकारच्या विरोधात आसा म्हणून तुमी 2-3 वर्सां सांगता मागीर जिल्हा पंचायतीक ते कित्याक दिसूंक ना तेंच हांव आज उलयतकर मरे मागीर मेळया हांव तेच उलयतां की 2 इश्यूज आहात एक म्हळ्यार कितें जिल्हा परिशद इलेक्शनाच्या टायमार जी दमदाटी जाली जे पयशे दिले आमचो एक कॅन्डिडेट 19 मतांनी पडलो 19 मतांनी आनी थंय 250 वोट्स इनवॅलीड जाले सो तूं चिंत कितें खंय मारले खंय फाटल्यान मारले खंय कारण तुम्हीच मागतात EVM नाका म्हणटात तुम्हीच नाही मागीर कशें जाता मतां पिड्ड्यार जाता 200 कशें पिड्ड्यार जातली फाटल्यान कोण मारतलो रे आतां हांव थंय भितर आसूंक शकना कित्याक हांव आशिल्लो खुबशे मडगांव मारतात बायलां घडयेरूच मारतात आनी घालतात तांकां जाणटे पिड्डी आहा ती खुबशे मारतात केन्ना आमी कावंटिंगाचेर जेन्ना आसता तेन्ना पळयता न्हू फाटले घडयेरूच मारलेली आसतात नकळो पूण इन एनी केस इलेक्शन फ्री एंड फेअर जिल्हा इलेक्शन नाशिल्लें हांव क्लियर कट स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता आनी हांव आज तें एसेंब्लीन सांगपाचो आहा कशें नाशिल्लें कळ्ळें तुका न्ही सो आनी 1.5 वर्स तांकां उरलां म्हणून लोक मातशे भिवून आहा नवो कोड ऑफ कंडक्ट येतलो आनी ओपोजिशनाची चूक आहा ओपोजिशनाची चूक ना आशिल्ली ओपोजिशनाक एक पर्याय क्लियर कट पर्याय सीएमाचो कॅन्डिडेट पर्याय जाय आनी ना, तुम्ही एक आसात ते. सीएमाचो तुम्ही कॅन्डिडेट करचे पडटले ते सीएमाचो ना, ना, ना. कॅन्डिडेटाचे मागीर उलोवया बट एटलिस्ट एक पर्याय एक कॅन्डिडेट अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट हें जें दिवंक जाय आशिल्लें तें आमी दिवंक पावले ना थँक्यू वन ऑफ द रिजन्स फॉर दीस फेल्युअर कित्याक ना जाल्यार पळय आमी नो सीट उबे राविल्ले आमकां दिसतालें की आमी 4 सीट जिखतले म्हणून एक कडेन आमी 19 वोटान पडले एक कडेन आमी जिखले क्लियर कट 1,500-2,000 वोटांनी एक कडेन आमी 300 वोटांनी पडले पूण काँग्रेसीक 5,000 मतां 4,500 मतां फ्रेंडली फायट एक कडेन आमी अशेंच पडले दोनूय एक जाले जाल्यार आमी जिखपाचे सो तशें करून गेले जाल्यार आमी जातालें आमचें पण जिंकलो तर जिंकलो न्ही एका मतान जिंकलो तर जिंकलो जिखो रे जिल्हा करून कितें करपाचो आहा तो कितें करपाचो शेत रोवपाचो आहा आतां मुखेलमंत्र्यान सांगला तांकां आमी शेत रिवायव करपाक दिता मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता ताजी बावड्याची काकूट ताज्या हातान फक्त एग्रीकल्चर आहा आतां रवी कडच्यान ताका मेळ्ळा तो तें एक दिवंक शकता खरी पावर खंयच्यान दिवंक जाय पंचायतींतल्यान दिवंक जाय ते मोवीन कशेंच सोडना मोवीन आपलें जें कितें आहा पळय ते GI फंडाचे लोक घेत आहात ताजो मिटर चालूच आहा उरिल्लें प्लॅनिंग टावन प्लॅनिंग तो कसो सोडचो ना हो सो कोण सोडनात ते मुखेलमंत्र्याक आनी कांय पर्याय उरना आपल्या कडेन आहा एग्रीकल्चर ते एग्रीकल्चर तरी करा म्हण ताणें दिलां आनी ताजें हांव अभिनंदन करतलो हांगाच न्ही एसेंब्लीनूय करतलो की एटलिस्ट तें तरी तुवें दिलें म्हणून पूण तूं कितें यू आर चीफ मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर यू आर नॉट चीफ मिनिस्टर ऑफ पंचायत यू आर नॉट चीफ मिनिस्टर ऑफ टावन प्लॅनिंग
बिकॉज देर एवरी वन देर इज अ सेपरेट चीफ मिनिस्टर टाउन प्लॅनिंग प्लॅनिंगाक मिनिस्टर आहात ना? ना विश्वजित राणेन सांगला आपणाक दिल्लीच्यान दिला म्हणते हय तेच ते आनी तो चीफ मिनिस्टर आहा न्ही ताजो ओके सो तशें आहा न्ही रे सगळे आहा ते रेव्हेन्यू पावर्स तांकां दिवचे ना जिल्ला तांकां खुट्याचे माकड कशें जिखोवन हाडल्या बसा थंय आनी परते वचा तांकां पावर कांय दिवचे ना ते पावर दिवप तांणी अंडर द 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट जिल्लाक खूब पावर आहा खंय मेळटा तांकां ती पावर